म्हज्या कवितेचें नांव हांव संवसार रडोन आसा। ही कविता लिखिल्ली हांवेंच। हांव संवसार रडोन आसा, हांव संवसार रडोन आसा, पाशार जाल्ल्या त्या काळाच्या उगडासार आसा। समृद्धीचे दीस ते उबून गेल्यात, अंधकाराच्या वाटेक ते मेट तेंकून आसात। आज हर एका जिवातय आसा अन्याय, भ्रश्ट कामाक वापरतात मनशा जाणवाय। ह्या वरवीं उणी जाता म्हजी प्राय, बेगीनच येवचार आसा जट्ट सोराय। राग हगे मसरान भरून गल्ल्या गल्ल्यांनी मनशा रगत वळटा आजून। सुख संपत्ती भरून गेल्ल्या ह्या संवसारार, भ्रश्ट संवसार हो कुरो आज म्हज्या माथ्यार। हर एक दीस तो उदेता नवो, सोदणेर आसा हांव, खंय मोग आसा जिवो। मेळचो ना म्हणून कळिल्ल्या त्या वखदा, बेजारायेन म्हजें हें काळीजच थकता। धरतेर देखूंक बरी कामानात, आशिल्लीं स्वप्नां जारी जायनात। जर रागान हांव म्हजी सगळी कूडस कांपयन, तर सगळ्या मनशाकुळाचेरच येत विघ्न। मोगाळ इश्टा, 4 दिसांच्या सुखा खातीर म्हजो तूं नाश करनाका। स्वार्थापासत तुजोच जीव तूं होगडाय नाका। बगार पेसाड करूंक म्हाका समृद्धीचें पाळणें, तेदना सारतलोय हांगासर तुजें संतोशाचें जिणें। धन्यवाद।